मिसाची सुरवात एक गीत गाऊया. बालका जेजू यो तूं यो. बालका जेजू यो तूं यो. बाबा बोयनी सोडूग्यो. पातो कामचे 가득여. 성살 속로 못 누겨. 내도 pausa 몰바도 우두후 손이로 뭉착수를 밥값로 뭉착리바 몰라도. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा बुडांदो, बागेवन फ्रांसीस शावियराचे परबेक आमचे तयारेचो आयज 4थो दीस आनी आयज आख्खी पवित्र सभा जेजूच्या धर्मदुताची बागेवंत आंद्रेची परब समरमता. बागेवंत आंद्रेन जेजूचो उलो आयकलो, आपले आपोवणे स्विकारले, आपले आपोवणे जियेलो आनी ह्याच आपोवण्यांक रोगतान गोवाय दिली. आमकां दोरेकल्याक बाबा बुडांदो देवान दिलोली वेगवेगळ्या भासांची आपोवणी आसात. जो एकलो आपले आपोवणे ओळखून घेता आनी त्या आपोवण्या प्रमाणे जियेता तेन्ना न्हूच फकत देवाक एकवटून जियोंक तो पावता, पूण एक भाग्यवंत जिवीत जियोंक त्याच बराबर पेल्याची सेवा करूंक आनी समाजाचें बरेपण मनान धरून समाजांत उदरगत करूंक पावता. आनी ह्या सगळ्यांत देवाचो आवडीचो तो मनीस जाता. जे परी आयचो भाग्यवंत आंद्रे जालो आनी आमचो गोंयचो सायब फ्रांसीस शावियरूय जालो. हे मिसाचे भेटेंत आमी आयज वांटो घेता तेन्ना दोनया देवाक पयले सुवातेर आमकां हो सोयेग दिला देखून हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक दिन वाचुया. आनी ह्या मिसांत आमचेय आपोवणे नव्यान ओळखून घेवंक कृपा मागुया आनी ह्या आपोवण्या प्रमाणे जियोवन जेजूचे गोवाय जावंक स्फूर्ती घेवया. साबार पावटी आमी हे बाबतीन चुकल्या. आमचो पांय एके वाटेन नाजाल्यार दुसरे वाटेन वांकडो पडला आनी ह्या पासत आमच्या आपोवण्या प्रमाणे जियोंक आमी पावली नात. देवाचे काकुटीक उलो मारुया आनी सांगाता म्हणुया, हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा बुडांदो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बुडांदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Sonia
थंय आमच्या जोणेकल्याच्या गोरसां बसोत मागुया. आपलो वाडदीस मनयतल्या एलेक्स सुवारीस हाका देवाचे उपट आशिर्वाद मागुया. तशेंच बरे भलायकेचे देणे मागतल्या पियेदाद झेवियर आनी हेरूय जांकां कोणाक वेगवेगळ्या भासांचे भलायकेचे गोश्ट आसात, त्रास आसात, तांचे पासत मागुया. बोवडत्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, शुभ वर्तमान परगटूंक आनी परिशेचो गवंडी जावंक जेजून विंचून काडलेलो भाग्यवंत आंद्रे आपल्या आपोवण्यांक पाळो दिवन खुर्सार मरोप्रियान जेजूक विस्वाशी रावलो. ताचे विणवणेन आमकां सगळ्यांक पूण भोव करून आमच्या गवंड्यांक शेवट पर्यान जेजूक विस्वाशी रावूंक बोड दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासतांच्या सस्तांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून रोमकाराक बरयलोले चिठीवेले वाचप. जेजू सोमी म्हूण तुज्या वठांनी उचारशी जाल्यार आनी ताका देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला म्हूण काळजांत तावन सोतमानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें. काळजांत तावन सोतमानल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. वटांनी उचारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता. ताचेर विस्वास दवरतात तीं सगळीं कदींच लोजेक सांपडचीं नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटोच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदें कसलीच अंतर ना जाली, कित्याक सगळ्यांचो सोमी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब ग्रेस्त तो, कित्याक सोमयाचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. पूण ताचे भावार्थ दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतलीं कशीं आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर भावार्थ दवरतलीं कशीं, परगटपी आसल्या शिवाय आयकतलीं कशीं आनी तांकां धाडल्या शिवाय परगट करतले कशें. आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडटात तांची पावलां कितलीं सोबीत, पूण बरी खबर सगळींच मानून घेनात. देखूनच इजायास म्हणटा, सर्वेस्परा आमी परगटलां तें कोणें सोतमानलां. म्हणटोच क्रिस्ताचो निरोप परगट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावार्थ उत्पन्न जावचो. तर हांव विचारतां, तो तांच्या कानार पडूंक ना बी दुबावा विरेत, कारण शेकांचे प्रितुमेचेर ताचो ताळो घासता. संवसाराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोवक. आमचो जबाब जावूं दी. शेकांचे प्रितुमेचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. आनी एक पावट म्हणुया, शेकांचे प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हाताचें काम परगडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब, शेकांचे प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताळयांचो आवाज आयकूनच येना. तरी शेकांचे प्रितुमेचेर तांचो ताळो घासता. संवसाराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. जबाब, शेकांचे प्रितुमेचेर ताळो
ताळो आयकूं येता. सगळीं उबी रावया. Tuj solves mora, tuj solves mora, tuj solves mora, tuj solves mora. सोमी म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशांक दवरतात तसले कारवी तुमी जायशे हांव करतलो. Tuj solves mora, tuj solves mora, tuj solves mora, tuj solves mora. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका आसूं. गालिलियाच्या दोरयाचे देगेर चलतना ताणें दोगां भावांक पेद्रू म्हणटा तो सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे दोरयांत पागेर मारताले ते देखले. ते कारवी आसले. ताणें तांकां म्हणलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशाक दवरता तसले कारवी करतलो. आनी रोखडे जाळां सोडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव जाकोब झेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव झेबेदेवा आपल्या बापायचे सांगाता आपल्यो रापणी शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच व्हडे आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमकां सगळ्यांक वेगवेगळी आपोवणी आसात आनी खंयचें आपोवणें दुसऱ्या आपोवण्या कडच्यान सोंकलां आसना पूण आनी खंयचें आपोवणें दुसऱ्या आपोवण्या कडच्यान वयर आसना. आमची सगळ्यांची आपोवणी एक बेश्टी वस्त न्हय पूण ती एक देवाची येवजण. जोरी तर हांव आवय आनी बापूय जाल्यार म्हज्या कुटुंबाक क्रिस्ती जिवितान वाडूंक म्हजें आपोवणें उलो करता. आनी जोरी तर हांवें क्रिस्ती जिवितांत म्हज्या कुटुंबाक वाडयता जाल्यार हांव जेजूक गोवाय दिता. जोरी तर हांव एक पाद्री जाल्यार देवाचे पोरचेक देवाच्या मोगान वाडूंक हांवें म्हजें आपोवणें वापरूंक जाय. आनी जोरी तर अशें केलें जाल्यार जेजूक हांव गोवाय दिता. आमचो नियाळ फुडें व्हरूंक एके हालींच जाल्ली घडणी तुमचे मुखार हांव दवरतां. जेन्ना सरकारान लॉकडावन हें नेमलें तेन्ना तामिळनाडू ह्या भारताचे स्टेटीन फादर जेसूदास हाणें गरीब दुर्बळ वाटसूर लोक कसो कोश्टवता तें पळयलें आनी आपल्या मोटरांत रेशन घालून तांकां पावयलें. जावं तें तेल, पीठ, तांदूळ वो हेर वस्तू. जेन्ना ताचे लागीं एक इंटरव्यू केली तेन्ना ताणें रिपोर्टराक अशें म्हणलें, हांव म्हज्या मोटरांत ह्यो सगल्यो वस्तू घालतालो आनी तांकां पावयतालो कित्याक गरीबसाण कितें ती हांव जाणा. तशेंच हांव इस्कॉलांनी वचोन भुरग्यांक कोरोना व्हायरस हाचेर म्हायती दितालो, अवेरनस तांचे मदें हाडूंक सोदतां. आनी हांव जो वावर कोत्तां तो म्हजो वावर न्हय पूण देवाचो वावर. आयच्या वाचपाचेर आमी नदर मारीत जाल्यार भाग्योत पावलू रोमकारांक बरोवन म्हणटा, फकत भावाट काळजांतूच धरून फावना पूण तोंडार जेजूचें नांव आसूंक गरज. एके भाशेन भाग्योत पावलू आमकां सगळ्यांक आपयता
जेजूचे गोवाय जावं. आनी शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां जेजू सिमांव पेद्रू ताच्या भावाक आंद्रे आनी जाकोब आनी जुआंवाक आपयता. आनी एक पावटी ताणें जेजूचो पाटलाव केलो तें आनी मागीर पोत्ते वचोनात. आयज आमी भाग्योत आंद्रेची परब समोर उमता. भाग्योत आंद्रेनूय जेजूचो पाटलाव केलो. घोडे ताच्या जिवितांत कोश त्रास दुबाव आयले जायत. जेन्ना जेजू खुर्सार किळायलो तेन्ना ताकाय दिसलें जाय सगलें संपादलें. पूण जेजूच्या पावलांनी ताणें पावल दवरलोलें तें पावल आनी तो फाटीं काडिना. आपलें आपोवणें वळखता, जेजून दिल्लें आपोवणें तो वळखता आनी जेजूचोच गोवाय कसो ताचें शुभ वर्तमान आख्ख्या संवसाराक परगडटा. सांत फ्रांसीस शावेर म्हणटात की जेन्ना ताणें जेजूचो पाटलाव केलो, जेजून दिल्लें आपोवणें ताणें आपणायलें, तो आनीकूय परतो घरा वचोंक ना. तो केन्नाच आपल्या गांव घरा परतून पावूंक ना. पूण जेजू पासो ताणें आपलें जिवीत करचिलें आनी आयज तो आमकां एक जेजूचो श्रेश्ठ गोवाय. आमी आमच्या जिवितांत गोवाय कशें जावंक जाता काय? आमी आमच्या जिवितांत आपोवणें कशें आमी ओळखूंक जाता काय? पयले सुवातेर आमचें खासगी आपोवणें आमी ओळखुया आनी ह्या उद्देशी जेजूच्या गोवाय जावया. दर एका क्रिस्तांवाचें मुळावें आपोवणें जावन आसा भाग्योत जावप. हांव म्हजें आपोवणें कितेंय जावं हें आपोवण्याक विस्वाशीपणी जिवन जेजूक गोवाय हांव जावंक जाय. कोण एकलो म्हणटालो, इट इज इजी टू सी क्रायस्ट इन अदर्स बट इट इज डिफिकल्ट टू बी क्रायस्ट टू अदर. आमी आमच्या जिविता उद्देशी न्हूच फकत दुसऱ्या सोवें जेजू पळोवंक, पूण हांवूच एक दुसरो जेजू जावंक वावरूंक गरज. जेजू जुआंवाच्या शुभ वर्तमानांत म्हणटा, एक गोवाचो कोणो जमणी परोन मरो ना जाल्यार तो जिवीत दिना. तशेंच तेच भाशेन आमी जेजूक गोवाय दिवंक गरज. जेजू पासत मरोंक पयले सुवातेर आमी तयार आसूंक गरज. आनी आमच्या खासगी जिविता उद्देशी दुसऱ्या आमच्या भावा भयणीक एक क्रिस्ताचे गोवाय आमी जावं वावरुया. दुसरे सुवातेर आमचें आपोवणें आमी कुटुंबांत जिवन जेजूचे गोवाय जावया. आमी कुटुंबांत जायतीं जाणां आसता, भाव भयण, आवय बापूय, भुरगीं, शापाय शामाय. आनी हें आमचें आपोवणें आमी जियेतना आयज भाग्योत आंद्रेचेर आमी नदर मारूंक जाता. जेन्ना जेजू ताका आपयता तेन्ना तो आपल्या भावाकूय जेजू सोरशीं वता. हांव म्हज्या कुटुंबाचो वांगडी कसो म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक खंयचे वाटेन वता काय? जेजू वाटेन वो संवसारी वाटेन? हाचेर आमी खोल नियाळ करूंक गरज. कित्याक जेजूच्या तत्वां मुल्यांचेर आमी नदर मारून आनी ती आमच्या कुटुंबांत जिवंक प्रयत्न करूंक गरज. आनी हे उद्देशी दुसऱ्या कुटुंबाक आमी एक देख जावंक गरज. जेजू आपयता क्रिस्ती कुटुंब एक भोगसण्याचो कुटुंब आसूं. जेजूक जाय एक क्रिस्ती कुटुंब मोगाचो कुटुंब आसूं. जेजूक जाय एक क्रिस्ती कुटुंब एकवटाचो कुटुंब आसूं. तर आमच्या कुटुंबाक आमचें आपोवणें ओळखून जेजूक गोवाय आमी जावंक वावरुया. आनी तिसरे सुवातेर आमचें आपोवणें समाजान आमी जिवन जेजूक गोवाय जावया. आमी समाजांत वेगवेगळी आपोवणी जियेता. आनी हे वेळार भाग्योत पावलू आमकां कितें सांगता ताचेर आमी नदर मारल्यार भोव गरजेचें आमकां जाय. भाग्योत पावलू म्हणटा, जेजूचेर फकत काळजान भावार्थ दवरी नाका, पूण जेजूचें नांव तोंडार हाड. तो सांगूंक सोदता जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान समाजांत आमी गोवाय दिवंक जाय.
सुरवातेक हांव म्हणटालो, फादर जेसूदास आपली समाजांत कसली गरज आसा ती वळखता आनी गरीब दुबळ्यांक वाटसुऱ्यांक येवन फावो तो आदार तो करता. आमकां पवित्र सभा संवसारांत रावन समाज न्हवसरूंक आपयता. कशे भाशेन हांव रावता त्या समाजांत न्हवसरणी हाडूंक जाता काय? क्रिस्ती तत्वां क्रिस्ताचें जिवीत जिवंक हांव हें घोडे करूंक पावत. तर एक समाजाचो वांगडी कसो समाज न्हवसरूंक जेजूचोच आदार आमकां मागुया. भाव भयणीनो, आमचें आपोवणें वळखून जेजूक गोवाय दिवंक आमी वावरूंक गरज. आनी हें आमकां करूंक आमचे वस्तुंगी आमच्यान घडोना जायत, पूण आमचो सोमी जेजू क्रिस्त हे आल्तारार थोड्या वेळान येतलो. ताचे लागीं आमी बोळ मागुया आनी ताचीच देख धरून ताचेच भाशेन ताणें शिकयल्लीं ती तत्वां मुळ्यां वापरून ताकाच गोवाय दिवंक आमकां हे मिसाचे भेटेन बोळ आनी कृपा मागुया. सगळीं उबी रावया आनी बेडार आमच्यो गरजो दुनिया देवा मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्याक फावो जाल्ले देह आपोवणें होलायन समजून देवान दिल्लो वावर प्रमाणीकपणान करूंक आपल्या मुनियारपणान प्रमाणीकपणांतल्यान पोरजेची सेवा करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी कसलेच फोटिंगपण ना करूंक पूण प्रमाणीकपणान पोरजेच्या बऱ्यापणा खातीर उमेदीन वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमकां दर एकल्याक देवान आमच्या बेसा सोबता तसले आपोवणें दिला. आमचे आपोवणें आमच्या कुटुंबांनी जियेवून आमच्या कुटुंबांत आमी जेजूचे गोवाय जावंक बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. वडपेल्यांत रावतल्या दर एकल्या पासत आमी मागुया. जण एकल्यान आपापलें आपोवणें ओळखून घेतना जेसूक गोवाय दिवचें आपोवणें, जेसूच्या मोगान वाडपाचें, भाग्यवंतपणान जियोवपाचें आनीक आपणाक दिल्ली देणी वापरून समाजांत बरेंपण हाडपाचें आपोवणें कदींच विसरोना जावंक कृपा आदार मागुया. भोव दयाळ बापा, दर एक देणें दर एक आपोवणें तुजे कडसून आमकां येता. हें आयज नव्यान आमी नियाळ्ळां आनी आमकांच उगडास केला. ह्या आपोवण्या उद्देशीं आमी तुका एकवटून रावूंक, पेल्या सोबें बरेपणां वांटूंक आनीक समाजांत बरेपण रचून हाडूंक, संवसाराचें रूप बदलूंक आमकां कृपा आनी आदार दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमिया परवीं. आमेन. भेटून वेळार गीत गावया तुज्या पवित्र दोळ्या मुखार. तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार बाबा एकूच दोवो जेजू निर्मळ मुर्गो
diabito di pagonio. Doce Gesù salve sublime, il colpato chi murghi duci, no va gioconio ami, udcace deve ami. Gesù c'è, sade ami. Gesù c'è, sade ami. बाबा म्हणून आमचें बलिदान सोर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्यान आख्खे पवित्र शुभेच्छा दाबाक सर्वेस्परून मानून घेवं. सोर्गींच्या बापा, भाग्यवंत आंद्रेच्या पोरबे दिसा तुका भेटयता त्या देण्या वरवीं आमीच तुका मानो आनी तुजे पदवेन बदललोली ही 3 देणी परतून घेवन नव्या बोडान आमी बरो हे परी तूं आमकां दिताय त्या कुर्साक वेंग मारून सोडवणेच्या कामांत जेजूचे सहकारी जावूंक आनी सासणांक ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा भोगूंक आमी पावूं क्रिस्तांवच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गोवड्या तुजो इंड तूं कदींच सांडिनाय, पूण भाग्यवंत धर्मदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या इंडाचे गोवडी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदुतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Dolvaraco sorvesportu, surgani salbolia, tu czas wojwowa. Usorgi tu kasoj zoj, usorgi tu kasoj zoj, Solvesporaci navi jedna taka sui. Usorgi tuka soi soi, usorgi tuka soi soi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत.
पातकांचे बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Mawartaco gut porgotuja. Sumia Jesu ami ondogata, ami hegalci tlebieta, title smauti Tvoj wołał Jesu, ami tucie moro urota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितुमींचेर विस्तार दोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवोन बापा, फिलीप आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मोड पडयोंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत दोर्म दुता, भाग्यवंत आंद्रे, भाग्यवंत जुजेवास आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भोगत्यां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परबीं. त्याच Jesu वरवीं, त्याच Jesu संगता, त्याच Jesu दाय, पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक. आमचे आपोवणे दिसा दीस पडटी घोडयेचे घोडयेक दर एका जाग्यार आमी जियोंक आनी भाग्योन फ्रांसीस शावियरा भाशेन जेजूचे गोवाय जावूंक जेजूच्या सुत्रांनी बापाची कृपा, काळशीदारपण आनी बळ मागून म्हणुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वुणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. रचोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्म दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेतायन रेसवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात.
देवाचे शेडये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी ओ जेजू जाणें बागेवन फ्रांसीस शावियराक, जाणें आंद्रे दोरुमदूताक आनी आमकां जोणेकल्याक वेगवेगळ्या भासांची आपोवणी दिवन ह्या समाजाचें रूप बदलूंक, आपल्या एकवटान जियोवंक, भागिवंतपणान वाडूंक उलो मारलेलो आसा. ह्या ताच्या पवित्र जेवणांत ह्या वेळार वांटो घेतात आनी आपल्या आपोवण्या प्रमाणे जियेतात ती खरेंच सुभागी. तूं म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थया. बापा, दोर्मदूतांच्या हातांतल्यान आमकां पावलोलें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण तूं आमकां वांटाय. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या कारसांनी वाडूं आनी उर्बेन बरोवन आमच्या आपोवण्या प्रमाणे जिवंक आमी पावूं आनी आमच्या दुसऱ्याय बाबा भयणांक जेजूची ओडून हाडूंक आमकां कृपा मेळूं. क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं आमेन. बाबा मुडांदू, आयज वडपेले आमच्या प्रांतांतल्या बाबा भयणांनी मिसाची मांडावळ सांबाळल्या. आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनीक आयच्या नोवेना वरवीं वो आयचे मिसाचे बेटे वरवीं आमकां साबार देणी दोनया देवान फावो करची म्हूण आमी मागता. आमची परब 3 तारखेर बरी मांडावळ जावचे पासत मातशें इल्लीशी आदोल बदल करूंक पडटा आनी तसलीच आमकां करूंक पडल्या. 2 मिसां आसात परबेच्या दिसाक, पयलें 7 आनी दुसरें 8:30. पयल्या मिसांत आख्ख्या प्रांतांतल्या आख्ख्या कुयेलींतल्या आमच्या बाबा भयणां पासत आमी दवरूंक केला, पूण ते वर्सांची पिराय सांबाळून 11 ती 6:05. आनी दुसऱ्या मिसांत सगळीं कोफराद आसात तांकांच हें मीस दवरलेलें आसा. हांव रावतां, सगळीं समजून घेतलीं आनीक ह्या परबेंत जाता ते भाशेन वांटो घेतलीं. सगळ्यांकूच घडये हांगासर येवंक मेळना 2 मिसां आसल्यार, तरूय
आमचे भाव आमकां आदार करतात देखून आमच्या घरांनी आमकां यूट्यूबार तशेंच केबल टीव्हीचेर हें पळोवंक मेळटलें. देव बरें करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या गोराब्यांचेर आनी तुमच्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आपोवणें जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. San Francisco Xaviera, Voda Cura, Rati Samcha Moga, La Storia, Besaungal Saiba, Besar goicha सांबाळून आमकां गोपान तुज्या बेसांव घाल सायबा. देसार गोंयच्या सांबाळून आमकां गोपान तुज्या बेपोरवा करून संवसाराची देवाची तुवें केली चाकरी. आमी सोमेस मागता मोजू